Number one, traffic, it can surmount traffic jams. Number two, it can reach narrow lanes, odd places, because it's two-wheeler. So what are the facility on bike? Facility? These are first aid, first immediate response, right up to oxygen, it's there. So the patient can be revived. So all villages and the city may be, or village may be sub. No, there is no, technically no difference other than carrying the patient back. The primary immediate medical attendance can be given through this. Even oxygen can be given. There are some urgent medicines. Patient can be revived, stabilized. So these are first responders. That means if someone, the ambulance cannot reach, for example, some drowning cases, ambulance cannot reach the beach bed. These people can reach very close to it, revive him and get him to the ambulance. Ambulance will follow. It's not replacement for ambulance. It's a supporting equipment for the ambulance. सगळंच कडे वापरतो. Why only? So coastal belt also as a tourist. Necessity is for everyone. Necessity density प्रमाणे there will be deployment. So what is the cost of for that? 8 lakh, one ambulance, fully loaded. Fully loaded, around 1 lakh. Two wheeler ambulance मुख्यमंत्रीचे असते आनी हे सगळे जे गोंयांत जाता ते मुख्यमंत्रीचे मार्गदर्शन आनी मुख्यमंत्रीचे जे पॅशन आहा हेल्था खातीर ह्या माध्यमांतल्यान आमी वेगवेगळे इनिशिएटीव लोकांचें जीवन वाचोवपाचो हो जो आमचो प्रयत्न हो चालूच आमी दवरतले. आयज टू व्हिलर एम्ब्युलन्सीस जे आयल्या, टू व्हिलर एम्ब्युलन्सीच्या माध्यमांतल्यान आमी जे कंजेस्टेड एरिया आहा, जे हॉटस्पॉट्स आहा ते सर्वे ऑलरेडी जाल्ली आहा, त्या तरेन आमी तांकां डिप्लॉय करतले. पयलीं आमी हे 20 एम्ब्युलन्स पयलीं थंय डिप्लॉय करतले आनी ह्या बजेटान आमी प्रपोज करता की आमचो प्रयत्न आनी एक प्रायवेट कंपनी आमकां फुडें आयल्या. आयज आमच्या उसगांवच्या परिसरांतली इमक कंपनी आयल्या, आमकां ते आनी एक 25 एम्ब्युलन्स दिवपाचो प्रपोजल ते आमकां दिया म्हणून सांगल्या. पूण तांकां ह्याच तरेन एक 100 एम्ब्युलन्सीस, बायक एम्ब्युलन्स फुडल्या वर्सभरान डिप्लॉय करपाचो आमचो प्रयत्न आसलो. म्हणजे जे खंय रिस्पॉन्स टायम कमी करूंक जाय, रिस्पॉन्स टायम कमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसलो. त्याच बरोबर एम्ब्युलन्साक बॅकअप गावतली आनी जे खंय कोस्टल एमर्जन्सीज आहा, कोस्टल बेल्टार जे ड्रावनींग केसीस आहा, तरेतरेचे गोश्टी, हे सगळ्या गोश्टी लक्षान घेवन आमी हे इनिशिएटीव आमी सुरवात केल्या. आनी हे श्रेय वयता आमचे मुख्यमंत्री, कित्याक तेंचे सहकार्य आसल्या शिवाय आमी कसलेच विशय फुडें व्हरूंक शकना. आनी तांकां जेन्ना आमी कन्सेप्ट दिलो त्या कन्सेप्टाक तेणी येवकार दिवन हे अग्री करून आमकां सगळे बॅकअप दिवपाचो तेणी प्रयत्न केल्लो आसा. आनी ह्याच तरेन वेगवेगळे इनिशिएटीव गोंय राज्यान हेल्थ सेक्टरान हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. लोकांचें जीवन वाचोवपाचो आमी सदां म्हणटा, our mission is to save lives. आनी ह्याच तरेन आमी हें करपाचो आमचो प्रयत्न फुडें व्हरतले.